पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजी हांचो 17वा वाडदिवस आसा आणि त्या वाडदिवसाच्या निमित्तान संपूर्ण देशभर कांयच गाजवाजा करनासतना जगमगाट करनासतना हो एक सेवा सप्ताह जो 14 तारखेर सुरू जाल्लो तो 20 तारखेर आतां ताजो हें जाता काबार जाता आणि ह्या सेवा सप्ताहा भितर प्रत्येक दिसाक अनेक कार्यक्रम संपूर्ण देशभरान चलतात आनीक तातूंत भितर भारतीय जनता पार्टीचे सगळीं मंडळां बूथ लेवल कार्यकर्ता इन्वॉल्व आसात. ह्या देशा खातीर नरेंद्र मोदीचें खूब मोठें योगदान आसा आणि त्या योगदानांतल्यानच आयज प्रत्येक कार्यकर्त्याक एक नवी चेतना, एक नवी स्फूर्ती, एक नवी प्रेरणा मेळ्ळी आसा की तांच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान आमी जे कोणी हे आसात अनप्रिविलेज्ड आसात, जे कोणी अपंग आसतले, जे कोणाक कसल्यो सर्विसीस मेळना असल्या लोकां कडेन पावपाचो हो एक प्रामाणीक प्रयत्न जावन आसा. म्हणूनच आयज ह्या नरेंद्र मोदींच्या वाडदिवसाच्या निमित्तान माननीय पंतप्रधानाक श्री नरेंद्र मोदीक आमचे सांगे मंडळातर्फे हांव हार्दिक शुभेच्छा दितां आणि तुमकां खूप यश कीर्ती मेळुनी आणि तुमचें आरोग्य अशेंच लोकांच्या सेवे खातीर अर्पीत जावपा खातीर एक हेल्दी आरोग्य तुमकां मेळुनी इतकें मागता. देशाचे पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदीजी हांचो वाडदीस 14 ते 20 अशें ह्या सप्तहा भितर भारतीय जनता पार्टी देशभर करता, त्याच बरोबर आमी गोंयांतूय करता. 14 तारखेच्यान 20 तारीख म्हणल्यार आमकां पक्षान वेगवेगळे प्रोग्राम दिल्ले. आमी सगळे प्रोग्राम करपाचो प्रयत्न जो आसा हो सांगे मंडळाचे तर्फे हांगसर आमी केल्ले कडेन आसा. हेल्थ सेंटर सांगे हांगसर जे पेशंट आसात त्या पेशंटाक फ्रुट्स दिले. त्याच बरोबर नित्य सेवा निकेतन हांकांय बी फ्रुट्स, त्याच बरोबर ग्रोसरी आयटम भारतीय जनता पक्षातर्फे दिले. फाटले कितलेशे दीस जाले कोविड चालू आसा, म्हणजे कोविडाची महामारी चालू आसा. ह्या टायमा मदीं सुद्दां भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते सतत काम करीत आसात. मास्क वाटप, त्याच बरोबर सॅनिटायझर वाटप, त्याच बरोबर जे ऑफिसर आसात तांकां मास्क दिवप. फाटल्या दिसांनी आमी पयर एक ब्लड डोनेशन कॅम्प केलो. अशे वेगवेगळे उपक्रम आमी कोविडाच्या हेतून भितर करीत आसात. आनीक आमी कित्या खातीर करतात, ही एक आमची सेवाभावी वृत्ती आसा. आज पर्यंत आमी म्हणजे जे गरजू जे लोक आसात तांकां मदत करपाचो प्रयत्न करता आनी भारतीय जनता पार्टी सांगे हांगसर हें करता. आयज देशाचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी यांचो आज वाडदिवस आसा. त्या वाडदिवसा निमित्तान आमी एक हेल्थाक विजीट दिली आणि त्या विजिटा भितर आमचे भितर सगळे आमचे मंडळाचे कार्यकर्ते, माजी आमदार सुभाष फळदेसाय, बाकीचे सगळे कार्यकर्ते आमी चड ना गर्दी करता. जे हांगा जो पेशंट जे आसतले त्या पेशंटाक एक फळां दिवन मोदीच्या बर्थडेच्या निमित्तान तांकां एक फळां दिवन तेंचें एक हें करपाचें आमी ठरयलें आनी आज ती आमी फळां वांटप केल्लीं आसा. Our Prime Minister who is celebrating his birthday. So we thank you very much, sir. You have come over here and given us this opportunity and given us this all the for children acquirement. And also I thank you, sir, because when the difficult moment, when the critical moment, the children, when they were facing, so you have stood up for us and you have given us the justice, whatever is happening in the village, and you have given a lot of support. So we thank and praise Lord. Always God will keep you in happy the moment.